A coconut tree collapsed on the residence of Vicky Vinayak Nagade in Khurzuve, injuring brother and sister. The house suffered damage worth approximately rupees 2 lakh. Mapsa fire personnel are on the site conducting rescue operation. आमची ग्रामदेवी सातेरी तसेच बाकीचे आमचे देव देवी कोण असले त्यांचे एक मनांच्यान हे करूंक एक मनांच्यान एक बरें हे करूंक दिसता की त्यांचो आशिर्वाद आसलो आनी आशिर्वादाच्या कारणान कितें आयज घडलें पळय ते सांगूंक हे करूं शकना कित्याक जे घडलें पळय ते आनी अशें कोणाक जावचें न्हू इतले आनी सकाळी स धांक हो इन्सिडंट जालो आमचो शेजारीच आसा तेजो माड आमच्या येवन घरान पडलो आनी भितर हांव आनी म्हाजी भयण दोगांय न्हिदलेली थंयसर म्हाका हांव जेमेनासलो म्हाका सारकें सुस्त कळोंक ना म्हाजी भयण ते हे जायना फुडें ते बेगीन उठोन दोगांयक तेकाय इंजरी जाल्या म्हाकाय मातशे इंजरी जाल्या दोगांयक तेजे तकलेक मार लागला म्हाकाय सगळ्या आंगाचेर नळे वाशे पडले फक्त इतले देवाचे उपकार की पाटी जी मेन आसली ती सायटीकूच म्हाज्या पडली. तशेंच सकाळी जे सगळे हे जाल्या उपरांत जे म्हाका एक बरें दिसता की जे आमचे सरकारी कर्मचारी फायर सर्वीस तशेंच आमचे पुलीस डिपार्टमेंट आनी तशेंच इलेक्ट्रिसिटी हांकां जे इमर्जन्सी हेजे नॅशनल डिजास्टराचे हेजे मार्फत जे कॉन्टेक्ट केले ते इमिजिएट येवन तशेंच आमचे पंचायतीचे मेंबर्स येवन आनी बाकीचे जे आसले ते येवन तेंच्यांनी आपले कितें आसा ती फॉर्मेलिटी बीन सगळी केली आनी बरें दिसता की टायम टू टायम हेजेर पावले. मेन म्हणजे त्यांचे जो माड पडला आणि ज्या जाग्यार पडलो थंयच त्याच रुमान विकी नागडे न्हिदलेलो आसलेलो आणि देव बलवंत म्हणून ताका कांय जावंक ना एक मायनर इंजरी बारीकशे जाले ताका आनी तेज्या भयणीक दोनूय सायडीच्या रुमान आसलेले एक देवाचे उपकार तांकां कांय जावंक ना घराची लुकसाणी आहा ती कितें आयज ना फाल्यां करूं येता घर रिपेर पूण मनशाक जेन्ना कितें जाता ते बरोवंक शकना तर एक बरी गजाल आसा तांकां कांय जावंक ना तेंच्या फॅमिली सुखरूप आहा आनी सकाळी फायर येवन ती माड बी कट केल्लो आसा तलाटीन इन्स्पेक्शन केल्लेलें आसा तर अशेंच एक बारीकशें म्हणून म्हाजे कडल्यान एक मदतीचो हात म्हणून तांकां एक 25,000ची हांवें मदत केल्लेली आसा पूण म्हाका खबर आहा की ह्या मदतीन तेंचें घर सारकें जावचें ना हेज्या पेक्षा चड मदत जाय तर सरकार कडेन मागता तांकां जाता तितकी हेल्प करपाची हांगा पंचायती कडेनूय मागता जाता तितकी हेल्प करपाची तांकां आनी तेंचें घर आसा तशें रिपेर करून दिवपाचें.